जकोबाक बरयल्ले पत्र दुसरो आवेसूर ग्रेस आनी गरीब मनशाठाय वेगळी वागणूक। म्हज्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचेर आमच्या मोहिमेवत समयाचेर तुमी भावार्थ दवरतात जाल्यार तोंडाक पळोवन लोकांक वागोवं नाकात। तुमची सभा भरता तेन्ना दोगा मनशां भितर सरतात म्हूण समजात। एकलो भांगराची मुदी आनी नाजूक वस्त्रां घालून आनी दुसरो बोंद्रां न्हेसून कोण गरीब मनीस। बरें न्हेसून आयिल्ल्याक तुमी मानान घेतात आनी ताका म्हणटात हे मानाचे सुवातेर बस। आनी त्या गरीबाक म्हणटात, ओ थंय उबो राव, वो हांगा सकल बस म्हज्या पांया लागी। हें कितें तुमचेच मदें वेगळो चार करतात न्हय तुमी? खोटो नेम धरून वो निर्णय तुमी दिला। हायकात म्हज्या भोव मोगाच्या बावा भयणीनो, संवसारा प्रमाणे कोण गरीब आसात तांकां देवान विचून काडल्यात आनी भावार्थाची ग्रेसकाय दिल्या म्हूण नकळत तुमी? आनी हांकां की ताणें आपणाचो मोग करतल्यांक बासायल्ल्या राजाचें दायज दिलां, पूण तुमी जाल्यार गरिबांक भेयमान करतात, जबरदस्तेन तुमकां तांकां पिडापीड दिवन नियाय सभेंत ओडून व्हरतात। ती कोण ग्रेस्त लोक न्हय? तुमचे वयर उचारलां त्या वंदेवंत नांवाची निंदा करतात ती तीच न्हय? तुजो मोग करतात तसोच, तुजो मोग करताय तसोच तुज्या धेल्याचो कूर। हो पवित्र पुस्तकांत दिल्लो देवाच्या राजाचो मुखेल खायदो। तुमी सांबाळशात जाल्यार बरें करतात, पूण तुमी मनशांक तोंडा प्रमाणे लेखतात जाल्यार तुमी पाप करतात आनी तुमकां गुन्यांव आसा म्हूण समूळ निर्णय दिता। कारण जी कोण आख्खी सुमेळ सुमूर्त सांबाळटा पूण ताचो एक नेम पुर्यान मोडटात, ती आख्खी सुमूर्त मोडलोले पुरी गुन्यांवकारां जातात। कित्याक जाणें म्हळां, पोडद्वार करूं नये, ताणें अशें म्हळां जिवेशी मारूं नये। तुवें पोडद्वार करूंक नाय म्हूण धरुया, पूण कोणाक जिवेशी मारलय जाल्यार तुवें समूर्त मोडलीच। आमकां सुटका दिता ते समूर्ती प्रमाणे देव आमची जोडटी करतलो, तर ते समूर्ती प्रमाणे उलयात आनी चलात। पेल्याक दया दाखोवंक ना जाल्यार त्या मनशांची जोडटी करतना देवूय तांकां दया दाखोवचो ना, पूण पेल्याक दया दाखयल्या तांकां जोडटेची भिरांतूच ना। भावार्थ आनी बोऱ्यो कोरण्यो। म्हज्या भावां भयणीनो, आपणांक भावार्थ आसा म्हूण कोण कोण म्हणटीत, पूण कोरण्यांनी ती आपलो भावार्थ दाखयना जातीत जाल्यार तो भावार्थ तांकां कित्याक उपकारत? हो भावार्थ तांकां सुटका दिवंक शकता? हे एक भाव ओ भयण विंगळी भोंवतात आनी तांकां दिसपटो गिरास ना। आनी तुमचे मदली कोण कोण अशें तांकां म्हणटात म्हूण समजात। शांतीन वचात, उबेक आंगाक कितेंय घालात आनी पोट भोर जेवात, पूण ह्या तांच्या कुडीच्या गरजांक तुमी पावनात जाल्यार कित्याक उपकारत? भावार्था विशीं अशेंच घडटा,
कोर्न्यो ना जाल्यार भावार्थ मेल्लो जाता। गोडयेक कोण म्हणत थोड्या आमच्या भावा भयणीक भावार्थ आसा, दुसरी बोऱ्यो कोर्न्यो करतात, हाचे विशीं कितें सांगचे? बोऱ्यो कोर्न्यो करिनात तसल्या मनशाक खरेंच भावार्थ आसा म्हूण दाखयशी तूं? बोऱ्यो कोर्न्यो करून म्हाका भावार्थ आसा म्हूण दाखयता। देव एकूच म्हूण तूं स्वत मानताय मू? बरें करताय, देव चारूय तशेंच स्वत मानतात आनी बिरांतीन खोड कोडटात। हारे देड शाण्या कोर्न्या विणे भावार्थ मेल्लो जाता म्हूण तुका दाखोवं। आब्रहामान आमच्या बापान वेदीचेर आपल्या पुता इजाकाक समर्पण दिल्ल्या कोर्न्याक लागून ताका देवान आपणाक मानवलो करूंक ना? हे भाशेन ताच्या कोर्न्या वांगडा ताचो भावार्थ वावुरतालो आनी त्याच कोर्न्या वरवीं ताचो भावार्थ संपाडणेक पावलो हे लक्षांत घे। अशें पवित्र पुस्तकांतलें उतर घडोवन आयली। आब्रहामान देवाचेर भावार्थ दवरलो आनी ह्या भावार्थाक लागून ताका देवान आपणाक मानवलो केलो आनी देवान ताका आपलो इश्ट म्हणलो। म्हणटोच भावार्था पासोतूच न्हय पूण कोर्न्या पासोत देव मनशाक प्रमाणीक करता म्हूण तुमी पळयतात। तशेंच राहाब शिंदळ बायले विशीं घडलें, तिणें भेद्यांक बरे भाशेन घेतले आनी दुसरे वाटेन तांकां धाडले, देखून तिच्या ह्या कोर्न्याक लागून तिका देवान आपणाक मानवलोली केली। अशें न्हय, जशी प्राणा विणे कूड मेल्ली जाता तसोच भावार्थ कोर्न्या विणे मेल्लो जाता। आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।